ह्या वर्साचे सुरवेक गोंय पुलिसांक 31 लॅपटॉप दान केल्ल्या एका मनशाक आणि गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या वांगडा फोटो लेगीत काडिल्ल्या मनशाक 2.8 कोटी रुपयांच्या झावेरी बाजारांतल्या ज्वेलराक फटोवपाच्या आरोपांत मुंबय पुलिसांनी अटक केल्या। हे अशें गोंयांत कितें चल्लां असो प्रश्न विजयान केला। वैभव ठाकूर ह्या आरोपीक आयतारा LT मार्ग पुलिसांनी मुंबईत अटक करून 12 डिसेंबर मेरेन पुलिसांच्या ताब्यांत दवरला। ज्वेलराचो विश्वास मेळोवपा खातीर ताणें महाराष्ट्र मुख्यमंत्री कार्यालयातल्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यांची तोखणाय केल्ली अशें तपासाकांनी सांगलें। गोवा पुलिसांक लॅपटॉप डोनेट केल्लो तो कसले 2.80 करोडसाच्या स्कॅमान फसला आणि सीएमा वांगडा त्याचे फोटो आसले। कितें जाता मुख्यमंत्र्यांक खूब लोक येवन मेळटात आनी येवचे पयलीं आनी तेजी मिटींग जावचे पयलीं ते कोण तांचो बॅकग्रावंड कितें हें म्हाका दिसता सारकें जायना। वो अशें आसपाक शकता की BJPचे दिल्ली लेवला वयल्यान वो हाय कमांडा वयल्यान कोण रिकमेंड करता आनी ताका बावडो चीफ मिनिस्टर मेळटा आनी मागीर ते अशें ठरता की हे फ्रॉड आशिल्लें म्हणून। आतां हो वैभव ठाकर म्हणटाले पळय तूं ताणें एका शेटीक 2 कोटी 80 लाखांक फटयलो। ताजे पयलीं ताणें कितें 3 लाखाचे कंप्युटर दिले। कंप्युटर दितना कोण आहा? सुभाष फळदेसाय आहा, मुख्यमंत्री आहा, चीफ सेक्रेटरी आसा, पुलीस आसा। हें कितें? हें एक न्ही, हाजे पयलीं कन्व्हेन्शन सेंटराचो टेंडर घेतलो, ताणें आपल्या बरोबर फोटो मारलो मुखेलमंत्र्या बरोबर आनी आतां तो सुरताची जेलान आहा। गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळपी लोकांची सारकी तपासणी जायना असो आरोप विजय सरदेसाय हांणी केला। अशें तांणी नदरेक हाडला। जायत्या फोटोवप्या कडेन वयल्या फुडाऱ्या कडेन आनी मुख्यमंत्र्याक मेळच्या पयलीं ताची फाटभूंय कित्याक तपासिना असो प्रश्न केला। सो हे लोकांचेर बॅकग्रावंड चॅक नासतना मुखेलमंत्री कशें मेळयता म्हणल्यार चीफ मिनिस्टर ऑफिस करता कितें काम बाय गिवींग द बेनिफीट ऑफ डावट टू चीफ मिनिस्टर। हें हांव म्हणटा की मनशांक मेळटा तांकां पयलीं तांचो बॅकग्रावंड चॅक करा। हें एक जालें। दुसरें अशें आसूंक शकता की BJPचे जे कोण वयल्यान येतात ते सगळे असले लचाणाच घेवन येतात, सगळे फ्रॉडांच ही। हाजे पयलीं तो कोण तो गोविंद गावडे कोणाक तरी हाडलो आनी ताका सारको VIP स्टेटस दिलो, ताका सर्कीट हावसान दवरलो, ताका हायकमांड म्हणून ताका प्रोटोकॉल दिले आनी मागीर कळ्ळो की तो फ्रॉड म्हणून। सो हांचे डिलिंगच फ्रॉडा कडेन आहा अशें आसूंक शकता। सो हे सगळे फ्रॉडूच करपाक फुडें सरल्या काय कितें हो प्रश्न येता। जमनीची फ्रॉडां, लोकांक तोपयो घालपाची फ्रॉडां आनी दीस इज गेटिंग इन्स्टिट्यूशनलायज्ड। आनी एकलो आहा हांगा एज्युकेशन हातून तो फ्रॉडाची डिग्रीच दिता पूण तो BJPचो लिडर आहा। डिग्री फ्रॉड पूण भायर येता तो प्रोडक्ट फ्रॉड आनी तो BJPच्या हुद्द्यार आहा। म्हणल्यार ही पार्टीच फ्रॉडांची हें सिद्ध जाता।